त्याच्या बाबतीत मिटींग घेतलेल्यो पंचायतीन आनी सगळे डिपार्टमेंट आशिल्ले जे TCP डिपार्टमेंट म्हणून ना TCP नाशिल्ले बाकीचे WRD आशिल्ले मागीर फॉरेस्ट आशिल्ले आनी गार्बेज आमचे बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट आशिल्ले. सो तेन्ना तेंच्यांनी आमकां कितें सांगलें की जे आमचो जो डेटा आसा तो आमकां दियात, जो गांवचो डेटा. फॉर एग्जांपल आमचें पॉप्युलेशन कितकें आसा एज पर 5179 आसा एज पर लास्ट सेन्सस, आनी आतां सद्या 6500 to 7000 आहा. 2000 हावजीस आसा, मागीर 200 शॉपां आसा. सो हो डेटा कितें आसा पळय तो प्रोवायड कर म्हटलेलो. म्हाका दिसता आमी तो फूल डेटा कॅरींग कॅपेसिटी कितें जाय तो ऑलरेडी हांवें पंचायती कडेन सबमीट केला. फक्त हांव इतकेंच रिक्वेस्ट करता की आयज तर फाल्यां आमकां कितें तरी रिजेक्ट करपाक जाय, नाल्यार आज तर प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट स्टँड घेवपाक जाय, जाल्यार आमचे कडेन कितें तरी तथ्य आसपाक जाय. आनी तथ्य कोण दिवंक शकता? टॅक्निकल डिपार्टमेंट्स. फॉर एग्जांपल एक WRDचें आसा, उदकाचें कितें वॉटर एंड ड्रिंकींग आसा जाल्यार उदकाची कितक्यो आमकां शॉर्टेज आसा तें सांगूंक शकता, कितली कॅपेसिटी आसा. सो एकूच रिक्वेस्ट की म्हाका दिसता हांवें कॅरींग कॅपेसिटी रिपोर्ट तो दिल्ले आमकां 2-3 म्हयने जाले आसतले. मातसो तो हें कराय आनी तेंच्या कडसून अर्जंटली विदीन 15 डेजा भितर गांवचो तरी कॅरींग कॅपेसिटी कराय, सो दॅट फाल्यां आमचे कडेन कितें तरी आसतलें, डेटा आसपाक जाय फाल्यां रिजेक्ट करपा खातीर. आनी होच आमकां डेटा फाल्यां हायकोर्टान लागतलो. कारण म्हाका रातीच्या गिरेशाकडेन ते एलओक्यू क्वेश्चन मागले राती 9:30 सुमार म्हाका तेणी एक दिला की तितून त्या रिपोर्टान ऑलरेडी दाखयता की आमी शॉर्टफॉल कितके आहा तें उदक. कारण उदक आमची बेजीक नेसेसिटी. आज आमकां 15 दीस पावस ना, आमी तळमळटाले लिटरली. खंय तरी पंचायतीन इन्फ्रास्ट्रक्चर चॅक करप इज म्हाका ड्रिंकिंग वॉटर डिपार्टमेंटान गेल्ले आमी तुमच्या बरोबर, तुमी आसले आमच्या बरोबर. तेन्ना तुमी ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटाक कितें सांगलें? तुमचे कडेन कितें आसा ड्रिंकींग वॉटर? तेंच्यांनी सर्टिफिकेट दिला, तुमचे कडेन पंचायती कडेन कांय ना म्हणटा तेजें. हां तुमीच सांगल्यार न्हू. आनी कोण सांगता? सांगू ना आसतलें बरें ऑन रिकॉर्ड तें. तुमचे कडेन पंचायती कडेन कितें सांगलें कांयच आमकां दिवना म्हणून तेंच्यांनी. म्हणजे ते ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट आमी बानासतारी गेल्ले पळय ते. कोणती सर्टिफिकेट म्हाका कोण आतां ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटान तांकां सांगलें वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट दिल्ली तेंच्यांनी. तुमचे कडेन तांकां एनओसी दिल्ली न्हू. तुमचे कडेन कितें दिलें तूं सांगतालो कांयच ना म्हणून. म्हाका कळना कितें सांगता कळना म्हाका. कितें सांगता तें कशें कळना तर. ना हांव ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटान आमी जेन्ना गेले एक मेळ्ळे तेन्ना तेणी तुमकां विचारलें तुमचे कडेन हो रिकॉर्ड ना तर तुमकां कांय दिवना काय म्हणून. तुमी सांगलें आमकां आमचे कडेन कांय ना म्हणून तुमचें. ना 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 तो पयलू घातले पयलू आमकां दिवना तेणी, मागीर आमकां दिला तेन्नाच आमी डेट ताका पळय तेजेर केन्नाची आसा ती. 1 वर्स 1 म्हयनो जालो मरे. पिशान काडटा तुमचे सर्टिफिकेट आसतली पयलीं जेन्ना पळय तुमी तांकां रेजिस्ट्रेशन पास केलें पळय तेन्ना तेणी वॉटर सप्लायची सर्टिफिकेट लावनासली न्हू. तरी आसतना तुमी तें पास केलें तेजेर ती सर्टिफिकेट हाडून ती मागीर तुका आमी एनओसी दिता केलें पास तुमी, नाजाल्यार तेजें आनी फुडले मिटिंगेक उरताले तें. ओके ती आतां सर्टिफिकेट आसा जाल्यार वाच पळय त्या सर्टिफिकेटाचेर कितें बरयलां तें. गोंयांत कितें बरयलां तें. With reference to the above cited subject, this office has no objection to issue the construction of residential cum commercial buildings, swimming pool and compound wall with regards to availability of water in survey number 25/2 of village Karamboli, subject to following conditions. The applicant shall make a provision for suitable sump and overhead tank of the capacity sufficient to meet the requirement of water for at least 3 days consumption. The necessary pumping arrangement to pump the water collected in sump to the overhead tank shall be invariably made by the applicant. The sump shall be provided at the lowest elevation on the front side of the building and away from the soak pit septic tank. The water supply shall be released फर्स्ट पॉयंट आसा तेणी कितें म्हणटा पळय ताचो पयलीं कितें म्हटलां की तेंच्यांनी संप आनी ओवरहेड टँक आहा पळय ती 3 दिसाच्या कंजम्पशनाक कॅपेसिटीची हें जावपाक जाय म्हणून. ओके सर. आनी तेजेर आतां डिस्कशन करूं. आतां ही बिल्डींग घेतली पळय सर न्हू, तेका सोपीट कितलें व्हडलें आसतलें आमकां खबर ना. कित्याक वी आर नॉट टेक्निकली बाउंड तें सांगपाक न्हू. आतां सरपंचान सांगलां तशें. त्या खातीर हांव कितें म्हणटा जे पळय तो सोपीट मारलेलो न्हू तेजो उदीक साफ करतलो पळय तें डिस्टन्स कितलें आसतलें वी आर अनअवेर. हेल्थ डिपार्टमेंट विचारतलो तेका कितले मिटर 15 मिटर व्हडल्या
किती व्हडली आसतली तेवूय तेणी मेन्शन करूंक ना पळय कोणी येयी बाबा ती अमके सायडीची तुजी टाकी आसूंक जाय म्हणून टॅक्निकल व्यू सांगता तुमकां की बाबा स्टोरेज टँकाक कितल्या फ्लॅटान कितलें उदीक लागतलें तो पयल्या आनी तेजेर सांगता की ताका 3 दिसांचे स्टोर करून दवरचें पडटलें म्हणटा म्हळ्यार टाकी आमची तो खाली करतलो आनी 3 दिसांक तेंच्या लोकांक दवरतलो वेरेज आमचे सगळे वाठाराचे लोक आसा तांबडे मातये सगळे वाठारान तरी कशें तरी उदीक येतलें तांबडे मातयेवेल्या लोकांक उदीक घेवचें ना दाड्यार आसा उदीक पावचें ना हे सायडीक काही वाठारांनी उदीक पावचें ना तो 3 दिसांचे ओडून दवरतले जाल्यार सर ताका कितके MLD परमीट केला यूज करपाक 16 फुडें आसा. The water supply shall be released at the metering point subject to availability of water with a minimum supply of water of 16 cubic per month. 16 क्युबिक पर मंथ. सो आमकां हेजेरूच चॅक करपाक जाय आमची जी एक्झिस्टींग आतां टाकी आसा तेजी कॅपॅसिटी कितकी आसा कारण 3 दिसाचे तर वांगडाच तें उदक स्टोर करपाक दवरलें कारण फाल्यां आमकां खबर ना की 3 दिसाचे काय 4 दिसाची ती टाकी मारतले ते इतके स्टोरेज धरतले मारून म्हाका दिसता की थंयच उदक काबार जातलें म्हाका दिसता सकलेबाट गांवसभाट तांबडी माती खालपुरा म्हाका दिसना कशें उदक पावत तें कारण आमची टँक ओवरहेड टँक थंय आसा सो थंयसरल्यान फ्लो सकयल येता फाल्यां तांकां जर कोणाक तर 1,000-10,000 उदक घातलें तें उदक डायवर्ट करपाक टायम लागपाचो ना 16 क्युबिक म्हटल्यार कितले लिटर्स जाता कितें आसा खबर तुमकां बरें तुमकां खबर ताच्या खातीर आमी एसिस्टंट इंजिनियराक थंय गेल्ले डिमांड करपाक एक वेळ तेन्ना तेणी सांगलें आमकां ड्रिंकींग वॉटर सप्लाय तांकां 500 लिटर आसतलें म्हणून 500 लिटर दिसाक आतां तुमी म्हाका सांगा तुमकां घरान एका घरान कितले मनशां आसता पळय 4 धरून पळया तुमकां 500 लिटर उदक पावता दिसाक ना तर पळय आतां 16 क्युबिक म्हणटा न्हू जाल्यार 16,000 लिटर उदीक तो स्टोर करून घेवचें पडटा 16,000 लिटर आनी तो येयी आमकां सांगतालो 500 लिटर आमी सांगला म्हणून ताका 500 लिटर उदक पावता कोणाक 16,000 लिटर जाता आमी टॅक्निकल आतां हे आमी हेचेर पळयता आनी सांगता तुमकां ना आनीक दुसरो विशय कितें आसा स्विमींग पुलाचो आसा आतां तेणी बोरवेलाक पळय आतां पयर आमी इन्स्पेक्शन केलें आनीक ऑलरेडी तेणी म्हाका दिसता बोरवेलाक तेणी एप्लाय केल्लें आनी आमी आवाज करता म्हणून खंय तरी त्या डिपार्टमेंटांनी डिफर करीत आसात म्हळ्यार पेंडींग जाल्लो एप्लिकेशन ते ह्यो कित्याक लागून गजाली घडटा कारण आमी आवाज उठयलो म्हणून ना जाल्यार म्हाका दिसता आतां बोरवेलूय ना फाल्यां स्विमींग पूल येयलो जाल्यार फाल्यां स्विमींग पुलाक खंयचें उदक यूज करतले तुम्ही इतले सांगता की बाबा 500 लिटर उदक दितले म्हणून आतां एट प्रेझेंट तुमी ते स्मार्ट मिटरूय हाडपाचें हें केलें कसलें इलेक्ट्रिसिटी तेव्हा ऑटोमॅटीक बंद जातले हे आतां फुडें वॉटर डिपार्टमेंटूय आतां ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटूय कसले मिटर हाडटलो जाका सेन्सर बसलेले आसतले जे बंद जातले उदक पळय ते ऑटोमॅटीक बंद जातले 500 लिटर उदक गेले बंद जातले कोण थंय हें करून बसपाचो आसा थंय 500 लिटर उदक कोणाक तुमकां पावता 500 लिटर उदक दिसाक सरपंच आमकां तांबडे मातयेंत अशें पळोवचें 2 वरां सुद्दां उदक येयना आनी 2 वरां उदक चडना आनी तोय बी तो प्रेशर कमी येता जाल्यार तो उदकूच येयना टाकयेन जाय जाल्यार PWDचो कोण आसा विचारा नळ सोडपी तांकां म्हणल्यार उदक पडना पंचायतीचो कोण मनीस बसपाचो आसा पडना जाल्यार म्हणटा तो प्रेशर कांय ना म्हणटा आयज दाड्यार इतले सोडटा मागीर तुमकां सोडटा म्हणटा तो वाल बंद करता मागीर आमकां सोडटा थंय उदक बसपाचो येतलें आसा. कशांनी ते टाकयेच्या उदक सोडटले आनी अशें सोडटले उदक सोडटले हें तुमी जाणा जाता आसले दिवच्या पयलीं ते आतां सरपंच आतां सारको उलयता तुमकां खबर ना म्हणटा आतां पयर ते येयी आहलो पळय तेणी कितें करूंक जाय आसलें तुमी लॅटर केलें ताका कोणाक येयी आमी आतां हेका पंचायतीक हें घेतलें आमी आवाज करू नाका दुसरा उलयता प्लीज रिक्वेस्ट करता सरपंच दिसा तुका येयी कितें सांगलें आमी आमचें लॅटर रिप्रेझेंटेशन आमी दिलें मागीर तुका सांगलें तरी आमी काल मिटींग घालना आपली सरपंच ताका मिटिंगेची गरज आसली सगळे मिटिंग हेका तेका उदक आमकां पावना आता तो 16,000 लिटर उदीक घेता आनी तो येयी सांगतालो 500 मिटर ताका दितले म्हणून पळय तेजेर जर तेणी आनी खंय मेन्शन केला आनी जालें ओके तेणी अरेंजमेंट करपाचें तो उदीक खंयचे हाडटलो टँकरांनी हाडटलो खंयचे तरी हाडटलो वता तो टँकरांचेच हाडटलो उदीक तो मागीर वाच फुडल्या
The water supply shall be released at a metering point subject to availability of water with a minimum supply of 16 cubic meter a month. The service connection release shall not be connected directly to the internal pumping network of the proposed building on completion, that is kitchen, toilet, bathroom. This office shall not be held responsible for short supply, low pressure of water at any point of time. The water connection released for domestic category shall not be used for commercial category. In case it is found that domestic water is used for commercial purpose, the connection will be disconnected without prior notice. The water meter box with locking arrangement shall be constructed at the entrance of the building, that is front side, adjoining to the compound wall, so as to facilitate the smooth access for meter reading by meter readers and maintenance work. Any change in use of intended category of water, change in internal distribution network of the house, building, premises shall be intimated to this office. The minimum demand of 16 cubic a month for domestic purpose will be fulfilled. The applicant shall make his own arrangement to meet the additional requirement of water exceeding the minimum demand of 16 cubic meter a month. The applicant has to apply separately for water connection to commercial establishment such as shops in online mode. The NOC will be deemed to be null and void in case of non-compliance of any of the provisions mentioned here in this NOC. The applicant shall produce self-declaration stating that no dispute on property and there is no stay from any court of law against obtaining water or sewage connection. The applicant shall undertake that in case of any dispute about the ownership of the property, the applicant will absolve Public Works Department for any legal matter in the court of law as the water connection applied for is related to supply of potable water and not to decide the ownership of the property. In case additional infrastructure is required to meet the minimum exclusive demand of 40 meter cube day for the developer, then the same shall be put in place at the cost of developer. This NOC is issued to the said applicant, Mr. Ravi Gohel and Ramesh Chandra Shamji Gohel office for obtaining the construction of a residential cum commercial building, swimming pool and compound wall from the concerned village panchayat pursuant to the approval received via reference number 6. The approval report is PWD. जर आता जी पण तुमकां एनओसी दिला तेणी तेंच्यांनी दिला PWD तर तेजेर तेणी खंयच मेन्शन करूंक ना पळय की वॉटर अवेलेबिलिटी जातली. गेल्या फावट आमकां तेणी कितें सांगलें तेच्या ऑफिसान की गांजा प्रोजेक्ट जावपाचो आसा त्या प्रोजेक्टाचे आमी उदी काडून तांकां दिता. ते मेन्शन करू नका. तो आमकां थंय सांगतालो पळय सर. सेकंड पॉइंटाचेर मेन्शन केलें अशें म्हटलां पळय. द वॉटर सप्लाय शॅल बी रिलीज at a metering point subject to availability of water. आणि परत प्रेशराचेर तेंच्यांनी घातला, this office shall not be held responsible for short supply, low pressure of water at any point of time. एनओसीचेर जर तेणी गांजा प्रोजेक्टाचेर करून उलोवना जेन्ना पळय आमी ताका मेळोंक गेले ऑन रिकॉर्ड आसतलें आमचे कडेन तेणी सांगलें आमकां कितें गांजा प्रोजेक्ट जाता पळय तेजे उदीक आमी ताका दितले. तेणी करूंक ना सर. आतां पळय गांजा प्रोजेक्ट जावना सांगलें आमकां काय जाता वेरी गुड. तर तेणी आमकां सांगलें त्या प्रोजेक्टाचो तो प्रोजेक्टूच जायना आनी तो प्रोजेक्ट जालोय आनी त्या उदीक जर हांगा पावना ते उदीक भायल्या भायर त्या सालावली डॅमान पडटा कित्याक पावसाचे सांगूंक शकना पावस फाल्यां पडत काय पडत. कित्याक आमचे पळय वेदर डिपार्टमेंट आहा ते डायरेक्ट भरपूर पावस येल्लो अलर्ट दाखयता. येल्लो अलर्ट दाखयलो काय कितें जाता सांग पळय आमचे टुरिस्ट जे येवपाचे आसता पळय ते बंद जाता येयना कित्याक येल्लो अलर्ट पाड पडटले वचपाचें ना तितून आमचें धंदो पाड जाता ते पावसूच पडना फूल वत आसा. खातीर हांव कितें म्हणटा गांजा प्रोजेक्टाचेर उलयता पळय एक जो पळय आमचो कोणी भुरगो आसा पळय तो 12वी एग्जाम पास दिला तेणें एग्जाम दिल्या पळय आयच्या सारकेचेर मागीर उलय एग्जाम दिल्या तेणी आनी तो कॉन्फिडन्सान सांगता आपूण पास जाता म्हणून त्या पोस्टाक आपूण एप्लाय करता. आतां गव्हर्मेंटान ना तूं ताका एप्लाय करूंक शकना बिकॉज नॉट पास 12th म्हणटा तो आपल्याक पास 12th सर्टिफिकेट जाय. जर ती सर्टिफिकेट तुमकां जर जाय पास 12th जाल्यार हेची अवेलेबिलिटी तुमी पयलींच कशी दिता उदकाची. पॉईंट टू बी नोटेड
ही उदकाची तुम्ही केन्नाच दिवंक शकना कित्याक उदीकूच फाल्यां आसचें ना हांव सांगता उदीकूच आसचें ना हांव देव न्हू बरी दिसता ना आतां उदीकूच आसचें ना फ्युचर कोर्साचें कांय उलोवं नाका फाल्यां हांव मरत हेचेर उलोवं नाका फुडलें कितें जाता तेचेर नाका जर तुमचे जर रुल्स एंड रेग्युलेशन इतले स्ट्रिक्ट आसता एकदम साद्या भुरग्याक जॉबाक कामाक लावपाक जाल्यार हेका रूल कित्याक स्ट्रिक्ट ना तर हेकाय रूल स्ट्रिक्ट आसूंक जाय तेजेर खूब आनीक आसा पळय आनी एक म्हणटा पंचायत shall ensure the infrastructure requirements such as water supply and garbage before issuing license तुम्ही लायसन दिलाय का काय एनओसी दिला जाल्यार हेणी हे केला भितर कोर्टालो फुडें हांगा पळय पंचायत shall ensure infrastructure requirements such as water supply and garbage before issuing license म्हणटा तो ते तुम्ही कांयच पळोवंक ना तुम्ही म्हणटा टीसीपी दिला वयल्यान हाडले वयलो काय हाडिना वयलो हाडी जाल्यार पंचायत गॉट फूल रायट रिजेक्ट करपाक 30 दीस बीन ते काडपाचे आमकां ना न्हू थंयसर तूं सांगता तशें ना ही खुर्ची हांगा आसा ती हांव आतां पळयलें ही खुर्ची काडटा हांव आतां ना म्हणटा ते सादी एग्जांपल सांगचें पडटा कित्याक तांकां पळय लायसन दिलां तें कांयच लायसन सारकें ना तेजेर आतां हें आसा जाल्यार एकूच सांग म्हाका तूं पंचायत shall ensure the infrastructure requirement such as water supply and garbage before issuing license काय ना थंयसर तेजी गार्बेज पळय वयता ती आतां तो म्हणटा आमी हें बांदूंक ना कित्याक ती बोरवेल मारूंक ना म्हणटा म्हटल्यार तेजे लेबर रावताले पळय चार तेंच्यांनी इतलो ते बुदी खंयचे यूज केले बिजलेरी हाडून हांगो वयताले ते ना न्हू टँकर येयलो टँकरान आमकां फोन केला आमी तेका तो भितर येवंक गावतना तेजेर काम स्टॉप ऑर्डर आसा कोणी पळोवना तेका आता ते दुसरा वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचे लोक येयले ते आतां आले येयले तो सांगता की आमी फक्त लायटीचें कनेक्शन पळयता म्हणटा फुडें आसा जाल्यार थंयच्यान तेणी एक टायम मारला आसतलें बोर मागीर आमी सगळें चॅक केलें ना आमी अंडरग्रावंड केबलींग आसा आपल्या कडेन ती फॅसिलिटी ना म्हणटा तो अंडरग्रावंड केबल केल्यार रेडी जालें म्हणजे डिपार्टमेंट कशें चलता पळय स्ट्रीट लायटीचें सांगता तुका आमी मातशा पिरियोडीक जाली म्हणून थंयसर ते स्ट्रीट लायटी पळयतले तांकां जाय जाल्यार व्हडले खांबे घातले रोखडे फुडें घालूंक ना खांबे फुडले लायट सुद्दां व्हरूंक ना तेंच्यांनी फुडें ह्या लोकांक जाय जाल्यार जाय ते जाता न्ही आमचे बाबडे गरीब लोक आसा तांकां जाय जाल्यार जायना आयज आमची गांवाची परिस्थिती पळय 5 वर्सां काम जालें तेणी कितलो रस्त्याची परिस्थिती कितें आसा पळय कांयच घातलें म्हणून जायना तुम्ही पळयला रस्ते मानशेर वचपाचो रस्तो पळय ह्या दिसांनी आमी गोरव म्हणटा पावसान पळय जायतो करमळेचो रस्तो पळय हांगासरल्यान सकयल एवरी डे कितें सांगता तुमी ना तुम्ही अंडरग्रावंड केबलींग वचपाचें 5 वर्सां जालीं अंडरग्रावंड आयज मेरेन ताका हें मेळना नाल सोडूंक मेळना पण इतलो हें हितून ड्रॉबॅक्स आसतना सुद्दां तुमी तांकां लायसन इश्यू केलें त्या खातीर हांव म्हणटा पंचायत इज फुल्ली रिस्पॉन्सिबल तुमी हे खुर्चेर बसपाची लायकी ना तुमी रिजायन जावन घरा वचपाचें सगळें जाण आनी उलोवपाचें ना म्हाका माझे क्वेश्चन आन्सर आता तुम्ही गावकारांकडे तुमचे विचारले एक्सप्लेन तुम्ही केले सर कळ्ळें न्हू मिटींग आसा पळय तुमकां फायर एक ते गव्हर्नमेंट सरावंड आसा तुमकां ती फायर एक्युरेट आसा ते कोणी प्रोजेक्ट घेताले तेन्ना सर तुमी जेन्ना तांकां मिटिंगेक जेन्ना फोन मिटींग आसा पळय न्हू तेन्ना तुमी तांकां सगळे पॉयंट वायज तुमकां वाचून दाखयता तुमी तांकां सगळे तांकां कळप ना सर ते जी फायल येता पळय ती फायल तुमची फोर्टनायट मिटिंगेक टेबलाचेर आसता तेन्ना सेक्रेटरी सर तुमकां सांगिना ते पॉयंट वाचून कितें कितें आसा तें मागीर तुमकां सजमना हें विचारता तो तुमकां सजमना काय सजमता न्हू मागीर सजमता आसतना तुमी तेजेर सजमता आसतना जर सरपंच अशी मिस्टेक कशी जाता तुमचे 7 जाणां म्हणून तांकां दोगांकूच सजमत आसता ते जे पंच मेंबर आहा पळय तांकां दोगांकूच सजमले तुमकां बाकी 7 जाणांक सजमोंक ना ते की सर कितें सांगतालो तो आयज जर तुमकां ते सजमल्ले न्हू जाल्यार तुमी मरे आमच्या गांवांत हे असलो दुख्खाचे सारको प्रसंग आमचेर हाडचे नासले कळ्ळें आमकां ते फातर मारपी नाका कळ्ळें आमकां जाय आमचो गांव राखपाक कळ्ळें आनी आमकां गांव आमचे आतां आमच्या नांवाचेर आमकां लढचें पडटा ही आमी तुमी चूक केली पूण आयज आमकां भोगचें पडटा आमकां आमचे भायल भुरग्यांक सांडून हांगा हे प्रोजेक्टार लागून नाचचें पडटा हांगासर आमी आमच्या भुरग्यांक टायम दिवंक पावना
खूब खूब म्हणल्यार खूब दुखले सारकें आमकां सरपंच खऱ्यांनी तर हांव म्हणटा कितें हांव फाल्यां सकाळ आयज गव्हर्मेंट सर्वंट हांव आसा फाल्यां हांवें पयसो कितको कमयलो न्हू म्हाका खंय तरी व्हरून बाबा उडोवपाक जाय म्हाज्या फॅमिलीक कळ्ळें सो त्याच्या खातीर ती आमचे कडेन एकूच एक आदार आसा एक मसण आमची कळ्ळें आनी आमचे कडेन कांय सोर्स ना फाल्यां जर तीय बंद जालें जाल्यार आमकां व्हरून खंय आमचे जे हिंदू धर्माचे विधी आहा ते करपाक आमकां मेळचे ना हे आमी प्रत्येक मोसम तरी बंद मसण बंद तूं सांगपाक शकना सरपंच पळय 84 तूं सांगता 84 फ्लॅट येता 84 84 फ्लॅटांतले एकूच मनीस घे 84 लोक जाले 84 लोकांनी जर तुका एक एप्लिकेशन दिलें फाल्यां तूं नासतना आसता दुसरो आसतलो कोणी सरपंच तो काडटलो आनी ते बॉडीन दिल्ले म्हणटले ते कळ्ळें न्हू आनी 84 जे लोक पळय सायनी बांदितले पळय न्हू हे आमकां म्हणटले धुवर लागता ह्या मुसंडेचो की तुमी हांगासून मूव करचे तेन्ना कितें करतले मोसमी टीमचा आमकां संबंध काय ना अरे पंचायत डायरेक्टर हांव कितें म्हणटा मोसमी रेजिस्टर जाल्ले आसा मोसमी पंचायत डायरेक्टर आमकां बरोवन दितलो एग्रीमेंट करता आमच्या गांवकारां कडेन जाल्यार सांगचें पण मोशन रेजिस्टर जाल्ले आसा पंचायती पयस तो घालूं ना तुमी कितें तो मुसंडेचो कित्याक फाल्यां कितले 84 फ्लॅटांचे लोक आहा पळय ते कोण आयएस ऑफिसर आसतलो तो बरो व्हडले पोस्टार आसतलो तो घेतो म्हणटालो एक कार्ड मुसण आसतली ते काडत ना ते कोणाक चॅलेंज करपाक तूं शकना त्या डिपार्टमेंटान काम करता तांकां खबर आसा कितें पळय तें. आयएस ऑफिसराक सरपंच तूं आजून नको आयएस ऑफिसराच्या अंडर सगळी आखी कर्म येतली तूं सुद्दां कांय करूंक पावचें ना कळ्ळें न्हू कितेंय जावं तूं आतां म्हणटा पळय ना मसण बंद जावचें ना तूं आयएस ऑफिसराक चॅलेंज करूंक शकता तूं पळय आमची गांवची मोसम तरी बंद करता आमची गांवची आमकां खबर आहा काम चालू आसा हांव कितें म्हणटा सरपंच नाजाल्यार तूं एक काम कर डायरेक्टर पंचायती कडेन आमकां विलेजाच्या कडेन एग्रीमेंट करूंक लाय की आमची बाबा मसण हालचे ना थंयसरले सरपंच आमचो एंटायर जे कर्मचे लोक आसा पळय तेंचो सगळ्यांचो एक डिमांड आसा आतां ग्रावंड खंयच्या आदारागेर हे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स रिवोक करपाचें म्हाका आतां डिमांड आहा की पंचायतीन कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आसा पळय ते रिवोक करप आनी कशें करप पळय हांव म्हणटा इल्लिगली करनाकाय आमी तुमकां सेट असायड करून दिता ऑर्डर आनी सेट असायड करून दिता हायकोर्टानसून ऑर्डर तेन्ना हांव तुका ग्रावंड दिता बेस्ड ऑन इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी कॅरिंग कॅपेसिटीच्या रिपोर्टागेर तुमी जे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स इश्यू केला हे तुमी रिवोक करा इतकोच आमचो सगळ्यांचो डिमांड आहा तुमी एकदां कन्स्ट्रक्शन लायसन्स रिवोक केलो फुडल्या डिसिप्लिनसून रिवोक करपाचें आमी करता पळय आमचेच सांगता न्हू आमी लिगल एडवायजर ताका हें करया तुमी ते आमकां दियात आमी हांव ते तुका खंयच्या आदारागेर रिवोक करपाचें तें सांग सरपंच पळय लास्ट टायमूच जेन्ना पंचायत बॉडी मिटींग आशिल्ली तेन्नाय आमच्या आमदार आमच्या आदोगाद आसा तेणी तुमकां फोनागेर सांगलेलें की रिवोक करा रिवोक करूंक मेळटा स्टे ना तुमी तेन्ना आयकपाक जाय आशिल्लें म्हाका दिसता डेप्युटी सरपंच मिटिंगेक आशिल्लो आनी जे मेथिवान कॉल केल्लो आनी तेणी सांगलेलें की बाबा तुमकां हे जे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आसा हे रिवोक तुमी जर रिवोक केलो विशय सोंपलो तेन्नाच सरपंच बाब तुमी इन्स्पेक्शन केलें पयलीं इन्स्पेक्शन केलें WRD तुमी इन्स्पेक्शन केलें कितें पळयलें तुमचे जे मेंबर्स आसले ते तुमी कितें नोटीस केलें बांय आसा काय तितलें पळोवंक गेले बरें तेजे रुमांनी तुवें पळयलें ते रूम्स आसा पळय तेंचे हट्स ते बांदलेले आसा पळय तेंच्यांनी आपल्याक रावपाक तितून तुवें पळयलें कितें आसा तें सामान आसा थंय कसलें सामान आसलें कसलें आसलें बिल्डिंगेचे खांबे करपाची रिंगां बिंगां केल्ली आसली ती तेंच्यांनी केन्ना केली काम बंद आसलें तेंचें काम तेजें बंद आसलें काम बंद आसलें तूं पळोवंक गेल्लो तुवें सांगलें पण पंचायतीन आपूण पळोवंक बसोंक काय करूं तेंकां कितें करता तुवें कितें नोटीस केलें
मेंबर ते स्टाफ केल्ले सगळे तेंच्यांनी ऑलरेडी करून दवरला ते केन्ना केले तेणी पयलींच करून हाडलेले ते करून हाडलेले पयलीं ते सामान तुवें पळयलें भितर आसा पळय तें कन्स्ट्रक्शन आसा पळय तेणी ते रिंगा बिंगा ते तुवें तेंच्यांनी करून हाडलेले हांगा तेंच्यांनी करून हाडलेले तेका लागून तुका सांगलेले आमी तेंका तेचे वेकेट करा म्हणून ते नाका थंय म्हणून फोन केले न्हू फक्त दोग जाण तेणी आमकां रावपाक हें केलें न्हू तेणी ते कितें करता ते तूं पळोवंक मातसो मागीर तेंच्यांनी सगळें रेडी करून दवरलें आसतलें थंय तें बरें ते WRD तुमी आपयले ते तुमी वेकेट केल्लें सामान कितें आसा तेजें तो स्टॉक आसा पळय सगळ्या रुमांनी कितें कितें आसा पळय ते वेकेट केल्ले म्हणजे एज अ ग्रावंड अशें आसता पळय तशें करून दिलें तुमी इन्स्पेक्शनाक टेक्निकली आतां विचारता तुका आमकां टेक्निकल जावचें पडटा तुमकां लागून सरपंच आणि त्याचे तुम्ही 5 मेंबर कितके आले ते इन्स्पेक्शनाक अजीत मातशें दिसत 9 ग्रुप जाला दोग जाण बोबे म्हणून तेणी सायन मारला थंय मारूंक ना सर आं तेणी नांव बरोवंक ना आपलें दोगूच सर पूण सोगून तुवें तेजें नांव घेतलेलें मरे आं घेवंक ना जालें आसा सर न्हू पळय सर हांव कितें म्हणटा सरपंच तुमकां आमी गांवकार उलो मारता कितें हे खऱ्यांनी वायट गोश्ट घडलेली आहा म्हणून आनी तूं येताय आमच्या वांगडा कळ्ळें न्हू मिस्टेक तरी जाला तुजे कडेन म्हणून तूं येता पूण हेचो अर्थ असो न्हू आमकां मरे 5 मेंबर जाय ते खऱ्यांनी थंय लोडपा खातीर जाय तो येयले भायर येयले आनी सायनी मारले गेले आमकां नाका तसले ते आनी ती हांगासर पोके पिस्तलांनी ते गुय्ये मारपाचें आमकां नाका ती आमी चवथी कडेन मारची फातर मारून फोडपाक भायर येवन सायनी मारपाक आमकां तसले हांगासर हें नाका 5 मेंबर कळ्ळें येता जाल्यार इन्स्पेक्शनाक येवपाचें आनी इन्स्पेक्शन जर तांकां नोटीस काडून जाल्यार सारकी प्रॉपर जावपाक जाय ते सगळे रुमांनी भरलेले आसा आतां तेंच्यांनी न्हू सगळे स्टील रेडी करून दवरलेले आसा आमी तें पळयला थंयसर आख्खे कॉलमाचे सुद्दां कॉलम तेंच्यांनी उबे करून दवरपाचे तेंचे कडेन 1 म्हयनो सुद्दां तें कन्स्ट्रक्शन करूंक रेडी आसा थंयसर इतके तेंच्यांनी फास्ट सारके रेडी करून दवरलेलें आसा ते आमकां लोकांक खंय तरी टायम मेळना तशें पळयता 1 म्हयनो सुद्दां गॅप उरलें न्हू जाल्यार तेंचें कन्स्ट्रक्शन जातलें थंयसर इतके सारके ते खऱ्यांनी प्रिपेर्ड रावलेले आसा सगळे जाण आमी त्या दिसा ते WRDचें इन्स्पेक्शन चलता न्हू हेका लागून ते आमी त्या दिसा पळयला थंयसर ते 2 लेबरांनी इतके काम करून दवरलेलें आसा भितर WRDचें इन्स्पेक्शन केलें तो ग्रावंड क्लियर आसलो तुजो सगळो गांव कितें बोरवेल खंय आसता वयर काय जमनीन आसता जमीन आसता मागीर खंय आसता जमीन आसता जमनीन आसता मागीर जमनीर तुका पळोवंक सगळें आमी मेळ्ळें सगळें पळयलें WRDच्या लोकांनी सगळें पळयलें हय हय कशें रे कशी म्हणली कशें ते आसतना थंय कशें पळयलो तुवें कोणाक गेलो कोणाक गेलो तेज्या कशी काय कोणाक वयतलें अरे मागीर ग्रावंड क्लियर आसूंक ना न्हू तूं इन्स्पेक्शनाक वयतलो जाल्यार तुका आनी एकदां पळोवंक जाय आनी परत आनी एकदां पळोवपाची गरज ना म्हाका तूं एकदांच इन्स्पेक्शन करूंक जाय परत परत करपाचें तूं थंय कोणाक गेलो बोरवेल म्हणटा ती खंय आसता हा खंय आसता वयरसून पडटा उदक ना पावस तो ना तुका मेळना कशी मेळटली तर ती अरे बाबा सगळें थंय केल्लें आसा तूं त्या ग्रावंड क्लियर आसलो समजा तुजो कितें डावट आहा म्हाका डावट ना डावट आसलो लोकांक म्हणून लोकांनी तुजे कडेन मागलेलें न्हू मागीर ते अर्देकाच्याक कशें दाखयलें तर लोकांक अरे बाबा हांव विचारता कितें तुका तूं सांगता कितें म्हाका लोकांक डावट आसलो म्हणून लोक तुजे कडेन एप्रोच जाले लोकांक घेवन तूं थंय गेलो तो लीप आसलें सगळें थंय पळय सारकें पळय आमच्या कडेन कंप्लेनरी आसले न्हू मागीर तिणी सांगपाचें ते तुमकां पळोवंक जाय आसलें ते टॅक्निकल तेजे कोण येयले पळय तांकां पळोवंक जाय आसलें तें सारकें दाखय तांकां सांगून बाबा हें सामान आसा ते जपान आसा काय ना ते आमकां खबर आसा काय ना ते आमी नको बाबा काय तुवें सांगूं जाय आसलें
तो असं नासलो कंप्लेन तुला आम्ही सगळे जाण घेतले कंप्लेनाक नाका सरपंच कोण कंप्लेनाक तुम्ही सरपंच रे कोण हा? सरपंच कोणला सरपंच तू पळय पळय जेन्ना कंप्लेन येयला पळय तेन्ना तिंका आमी ते लोक कितें आयले तर गांवचो मुखेली कोण आता हय पूण म्हाका मेळना न्हू तू गांवचो मुखेली कोण सरपंच मागीर म्हाका मेळना न्हू ते आनी काय आनी आमची कंप्लेन सांगून ते पोस्टून दाखोवंक येता अजीत सरपंच हांव एक फ्युचराचो म्हाजो एक प्रश्न घालता कळ्ळें आतां तुमी हांगा पाड घातलेच तुमी आतां म्हणटा TCPसून कितें हाडलें धाडलें तें आमी टेक्निकल कोण कितें पळोवन पास केलें तुमी NOC दिली आनी कितें कितें दिली म्हाजो एक फ्युचराचो प्रश्न तुमच्या पंचायत बडी आतां हो एकटो येयला फाल्यां तेच्या सायडीक आनी कोण येतलो हें जाला म्हणटलो फुडलें आतां आमी करुया तेच्या सायडीचो कोण आसा तो येतलो आनी कितें घेवन ह्याच्या खातीर आमच्या भुरग्यांच्या फ्युचरा खातीर तुमी पंचायतीन कितें रेजुलेशन घेतला आनी कितें डिसायड केलां हें आमकां आतां आयज ग्रामसभेक सांगचें आतां तुमी आतां गांवचे पळय ग्रामसेवक तुमी थाराव मांडलेले आसा कितें फाल्यां गांवांत जाता म्हणून आमकां कळचें म्हणून हें केल्लें तें आमी आतां कितें आसा 10 वर्सां पयलीं हांवें कळयलें आरे बाबा आतां हे पयर घेतला न्हू परती हाका ग्रामसभेक घेतला न्हू हे पयर ना आयचो विशय आसा फक्त प्रोजेक्टाच्या बाबतींत बाकीचें कितें आसा पळय ते फक्त इन रायटींग ते बुकार बरोवनूच दवरपाक आसता ते जायना मागीर थंय ते एप्लाय जायना त्या जाग्यार सरपंच कितें आसा एप्लाय जावंक जाय ते सरपंच सांगतालो त्यो गजाली फाटीं कोण काय सांगिना तूं सांगपाचो जाल्यार ते वयले काल पयलीं सांगता जाल्यार तुमी कशें सांगलें हांगा वचोन आमकां 109 मेगा प्रोजेक्ट म्हणून म्हाका सांगलें मरे तुमी अजी पळय कितें जाता जाणा सरपंच हांगा ग्रामसभा जाता लोक आपलो टायम काडून येता डिस्कशन जाता घरा वयता फाल्यां एवरी ग्रामसभा तीच कॉन्क्लुजन काय रिजल्ट काय जाणा परिणाम आयचो मेन आमचो रिजल्ट आमकां जाय ग्रामस्थानाक की जे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स जे काडला ते आमी रिवोक करचे म्हणून तूं लिगल हें आमी फूल लिगली कितें ग्राउंड्स आसा पळय पूण थंय खंयच रिवोकेशन ऑर्डर घेवपाक जाय की ग्रामस्थानांनी सांगला म्हणून लोकांनी सांगला म्हणून येवपाक जायना खंयचो आदार आसपाक जाय की इन्फ्रास्ट्रक्चर उदकाची शॉर्टेज आसा गार्बेज फेसिलिटी ना रोड कमी आसा ह्यो आमी हायकोर्टान जे आतां पेटिशन घातला तें हांव तुमकां सेट असायड करून दिता जेन्ना हायकोर्टान सेट असायड करून सकयल वतले आमची शोकस नोटीस आहा ती वॅलीड उरतली तेन्ना नेक्स्ट मुवमेंट म्हाका दिसता आमी खंय तरी पंचायतीन निर्णय घेवपाक जाय की कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आमी रिवोक केले म्हणून लोकांच्या डिमांडार नाका कारण मिटिंग्यो जाता वता लोक आपले टायम सगळे सोडून येता पूण अल्टिमेटली निर्णय काय मेळना कोर्टाक केस चलता न्हू लिगल एडवायस दिलें म्हणटा आमी तें करता लिगल एडवायस फक्त नोट करनाकाय आं सरपंच तुम्ही कितें करा एक मिटींग घ्या तुमची आनी हे लायसन्स दिला ते रिवोक करा कित्याक केलें ना आमी कोणाक विचारून तुमी दिला हें तुमी स्टार्टिंग ग्रामसभेक कित्याक घालूं ना आतां एक काम कर तुमी समाज सेवक ते समाज भक्ष जावं नाका समाज सेवक लोकांसाठी सेवा करा भक्ष जावं असो तेन्ना एक मिटींग घ्या तुमी तुमचे सकल आनी रिवोक लायसन्स ते रिवोक करा आनी कोणाक कितें प्रश्न आसा पळय 7 तारखेची आसा न्हू ती 7 तारीख मेळटा जुलयाच्या सो नोटीस इश्यू केला सगळ्यांक अदर सायडीक सो ते येतले ते कितें रिप्लाय आसा नाल्यार आर्ग्युमेंट्स जातले आनीक मॅटर म्हाका दिसता चडशी रिमांड बॅक जातली टू द TCP डिपार्टमेंट सॉरी टू द विलेज पंचायत आनी TCPचे आमी चॅलेंज केले विलेजर्सांनी एकूच सांगता की जे आतां खऱ्यांनी टॅक्निकली पळय तूं पळोवंक ना तूं सदांच आमकां टॅक्निकली आपूण नो म्हणटा सो तूं कोण तरी तूं आतां प्रत्यक्ष तूं PWD ऑफिसान ते आसा आयिल्लो सो आमकां खंय तरी उदकाची शॉर्टेज आसा आमचे मसंडेचे इश्यू आसा तेन्ना हे इश्यू खऱ्यांनीच हे रोडाचे इश्यू आसा हे जायना गार्बेजीचे इश्यूज आसा जाल्यार हेतूनसून तेजी तूं जाता जाल्यार ती तेजी रिवोक करचें हें आमच्या लोकांचें डिमांड आहा आतां पळय तुमी सांगला न्हू आमी आतां घेतल्यात बरोवन ओके थँक्यू मोसोड रेजिस्टर आसा आमची पंचायतीन मोसोड आसा थंय कितें पेनाचेर आसा दाखयल्या आमचे कडेन आसा कितें तेजें पंचायत रिजल्ट प्लॅनूच आसा तो स्क्रॅप जावचो ना ना आतां एट प्रेझेंट रिजनल प्लॅन्स आसा पळय ते ऑलरेडी मोस्टली स्क्रॅप जाल्ले आसा
ना ना रिजनाक जावना ओडीपी ओडीपी आसा ते स्क्रॅप जाल्ले आमकां ओडीपी लागता नाल्यार फाल्यां सकाळीं मागीर ते येता मॅन ग्रुप बी दाखयले शेतां पळय तशें हांगा आनी कितें दाखोवंक शकता तर म्हाका आनी एक विचारूंक जाय मातशें बरें कितें आसा ते प्रोजेक्टाक कितें जालें ताचे फुडलें मागीर एक आमचं तेजें कोण करून घेवचें ना तुमचें म्हाका एक विचारूंक जाय जेन्ना पळय TCPन विड्रॉ केली आमी केस करता स्टॉप ऑर्डर तेंच्यांनी काडली तुमकां कितें लेटर केलें तेंच्यांनी आमी विड्रॉ केलें म्हणून आनी कितें ग्रांट्स सांगले ते तुमकां कित्याक लागून अंडर वीच ग्रांट तेंच्यांनी विड्रॉ केली ती स्टॉप नोटीस कम शो करता कितें तरी ग्राउंड्स आसतले न्हू बाबा ते आमी चुकल्या म्हणून ते TCP चुकोवंक नासलें न्हू जाल्यार ते स्टॉप ऑर्डर कम शोकॉज नोटीस काडचेच नासलें तेन्ना ते चूक आहा ते चूक तेंच्यांनी काडली तो हेच वाचता सेकंड लास्ट पॅर आसा तो. ना म्हाका दिसता सर तुमी फूल वाचपाक जाय कारण तितून बरयलां की बोथ द पार्टी शूड बी हर्ड म्हणून हय ते फुडें वाच हय फूल ऑर्डर वाच Whereas this office had issued technical clearance order wide number so and so dated 14th of January 2025 for proposed construction of residential cum commercial building, swimming pool and compound wall in survey number 25/2 of Karambolim village, Iswadi Taluka, Goa. Whereas this office had received complaint representation dated 4th of December 2025 from the villages of Karambolim, Iswadi, Goa, alleging that this department has illegally issued technical clearance for the proposed construction without following the process of law. Whereas, based on the said complaint/representation, a joint inspection was carried out on 5th of December 2025 at 3:30 p.m. along with the complainant, villagers, Sarpanch, Panch members, your representatives and Honorable MLA of Santandre constituency. Whereas this office had issued show cause notice directing to submit your say within 7 working days from the receipt of this notice as to why technical clearance order issued wide number so and so dated 14th of January 2025 shall not be revoked. Whereas subsequently this office had issued show cause notice cum stop work order issued by this office dated 6th of January 2026 wherein this office had directed to stop construction work if any being carried out in the said property immediately till the further orders. Whereas as per the directions of the Honorable High Court of Bombay at Goa in writ petition number 616 of 2026, it was directed that town planner should hear the parties on 11th of May 2025 at 3 p.m. and dispose of the show cause notice. Whereas the hearing was conducted on 11th of May at 3 p.m. and whereas the hearing was conducted on 11th of May 2026 at 3 p.m. and the submission was taken on record. Based on the submission made and as per the details available in this office file, it was observed that point raised as regards to accessibility and the distance existing crematorium platform distance from the existing crematorium platform to the construction fulfills the norms as stipulated under Land Development and Building Construction Regulations 2010. In view of the above, the show cause notice cum stop work order issued dated 6th of January 2026 stands withdrawn. तुमकां हेर केले तुमचे आयकल्ले सरपंच तेंच्यांनी आतां तेजेर बरयल्लें आसा पळय ना ते कितें आसा ना 4 तारीख कंप्लेंट फायल केली आनी कंप्लेंट कशी फायल केली की सगळे गांवचे लोक आसा ते TCP डिपार्टमेंटान गेल्ले आमचो 4 डिसेंबराक कंप्लेंट जाल्ली
आमचो प्रोटेस्ट जाल्लो तो 4 जानेवारी काय 5 जानेवारीक दिसता 4 जानेवारीक 5 जानेवारीक ती ऑर्डर काडला. सो 4 डिसेंबराक जेन्ना गेल्ले तेन्ना आमी ऑर्डर कंप्लेंट 5 जानेवारीक प्रोटेस्टाक गेल्ले आनी 6 तारीख ती ऑर्डर काडलेली. सो 4 डिसेंबराक जेन्ना गेल्ले आमी तेन्ना हांवें स्वता ती कंप्लेंट बरयल्ली आनी तितून कंप्लेनीचेर पॅरा 4 आसा पळय तो आमी एक कंटेंट्स घातलेले की जी कंप्लेंट आमी हांगा TCPन घातला हे जे एलिगेशन्स घातला ते आमी पंचायतीच्या हेजेर बरयले. फॉर एक्झाम्पल सगळे ग्रावंड वॉटर शॉर्टेज जे ते आसा ते घेवचे म्हणून आनी त्याचे तिवूय कंप्लेंट घालून जॉयंट कंप्लेंट फायल केल्ली आमी. जेन्ना जॉयंट कंप्लेंट फायल केली तेंच्यांनी एक्शन कांयच घेवना म्हणून आमी 5 तारीख सगळे लोक मातशे धालांचो टायम आशिल्लो धालांचो दीस आशिल्ले सगळीं बायलां धालो घेवन सकाळी दिसा आमी TCPन गेली आनी रातची आमकां ती ऑर्डर मेळ्ळी स्टॉप वर्क कम शोकोज. आनी आतां तेंच्यांनी ग्रावंड कितें घातला हेज्या पयलू जशें सुनील बाईन सांगला की इन्स्पेक्शन जालें इन्स्पेक्शनान आमकां कॅरेज विथ ऑफ दी रोड कितकी मेळ्ळा 3.5 मिटर 3.7 मिटर 3.8 मिटर्स तशी मेळ्ळा. आतां जेन्ना TCPन 2 गजाली सांगता. एक गजाली जेन्ना हायकोर्टाची ऑर्डरी आसा 7 मे 2024 हायकोर्टान डायरेक्शन दिल्लें की जेन्ना TCP जेन्ना शोकोज नोटीस ही जेन्ना डिसायड करतली तेन्ना दोनूय पार्ट्यांक आयकून निर्णय घेवपाक जाय. आनी म्हाका दिसता आज पर्यंत कर्मचे लोक कारण विलेजर्स म्हणून एक कंप्लेनंट आशिल्ले एक सुद्दां विलेजर्सांक म्हाका दिसता नोटीस येवना. दुसरी म्हाका दिसता आमदाराकूय येवना हांवें आमदारा कडेन चॅक केलें आमदार म्हणटा आपुणूय कंप्लेनंट आपल्याकूय कांय नोटीस येवना. सो ह्यो 2 गजाली येवना. दुसरी गजाल आतां 2 ग्रावंड कितें घातले तेंच्यांनी की एक्सेसिबिलिटी आनी बफर झोन. आतां आमी कितें म्हणटा की तुमी जो प्लॅन सबमीट केला बफर हेजो मोसंडीचो आमच्या तुमी एकूच दाखयला पायर म्हटल्यार कितें जो आमी लासता ती तो आसा 4. सो आमी म्हटलें कितें बाबा तुमचो बफर झोन कितलो तुमी काय म्हणना हेज पर लॉ वॉट इज लॉ सेज की एक्झिस्टींग जर तर क्रिमेटोरियम आसा आनी तिच्या प्रायराचें आनी प्रोजेक्टाचें डिस्टन्स आसपाक जाय 30 मिटर तो खंय बरयलो तुमी डिटेल ऑर्डर. दुसरी गजाल आसा आमचें एक्सेसिबिलिटी म्हणटा एज पर लॉ म्हणजे कितको तो बरोवपाक जाय कितको डिमांड आसा हे खंय बरयला. कारण हे आमचो प्रश्न आमी सांगपाक सोदता लोकांक की कशी डिपार्टमेंट आमचे कडेन खेळटा. कारण ही जी ऑर्डरी आशिल्ल्यो ह्यो ज्यो गजाली आशिल्ल्यो ह्यो आमी झगडोन घेतला. आमच्या भुरग्यांनी आमकां बायलांक आनी आमकां सगळ्या लोकांक वडा पाव खावन त्या दिसा रावला आनी रातची आमकां ऑर्डर मेळ्ळा. रातची ती बाबडी बायलो धालो घेवन सकाळी थंयसर आशिल्ली रातभर आशिल्ली आनी रातच्या 10:30 सुमार एश्युरन्सागेर मेळ्ळा. आनी TCP डिपार्टमेंट कशें हांगा कोण तो TCPचो एडवोकेट वयता आनी हायकोर्टान सबमिशन करता की बाबा एका विका भितर दिसता कितें ते एका विका भितर डिसायड करता. कारण हो मुद्दो कळपाक जाय ते TCP डिपार्टमेंट ते ऑफिसांनी बसून गांवचो आमचो निर्णय घेवंक शकना एकटो ऑफिसर. तो एकटो ऑफिसर आहा तेणी 50 कितें सर्टिफिकेटी फ्रॉड दिला आयज तो सस्पेन्शनागेर आसा. म्हणल्यार हे अशें करप्शन करता हांगा आनी आमच्या गांवची वाट लायता. दुसरी गजाल तो डायरेक्टर आहा महादेव आरुंदेकर म्हणून तो आरुंदेकर हांगा आर्ग्युमेंट जाले स्टे एप्लिकेशनागेर ऑर्डर दिला की बाबा स्टे करची काय ना वो डायरेक्टली ऑर्डर पास करता की पंचायतीक शोकोज आनी स्टॉप काडपाची गरजूच ना. म्हणल्यार आमकां आयकोपाची सोडूनच दी मॅरिट्सागेर आमकां रिप्लाय फायल करपाक दिना तुमी आनी आमकां आर्ग्युमेंट्सूय करपाक दिना आमच्या आदोगादाक. असल्यो गजाली चलयल्या डिपार्टमेंटान. म्हणून आमी आमदाराक विचारपाक सोदतालो कारण सरकार तुमचो सरकार ही म्हणटा तुमच्या दारी ही सरकार मारी आमची सद्या. आतां सरपंच प्रोजेक्ट जर इन फ्युचरान जालो आतां तुवें सांगलेलें आसा आमकां कितें आमची क्रिमेटोरी इन प्रोग्रेस आसा म्हणजे मोसण बांदपाचें आमचो प्रोग्रेस आसा. आतां आमी जे आतां पळय आतां तुका सांगता म्हणजे आमी लासता आमची बॉडी कळ्ळें न्हू थंयसून ती 30 मिटर सोडपाक जाय. फाल्यां आतां तुमी मोसंडेचो कसो प्लॅन केला पळय न्हू ते आतां जे कितें आसा पळय ते आमकां थंयच करच्यो पडटल्यो. फाल्यां जर आनी कितें बाबा न्यू एक्शन कितें करतले जाल्यार आमकां करपाक मेळचें ना कित्याक तेणी थंयसून आमकां हांगासर ऑलरेडी मेजलेले आहा 30 मिटर. तेगेलें आमकां लागना आमचो पार्ट आमचो सेपरेट आहा आमकां तेका येना. तो फाल्यां क्लेम करतलो मरे. आतां हेजें कितें आपण क्लेम करतलो तो कोण आमकां अरे तो करता. मागीर तुमी परत technical अरे हे सरपंच म्हाजें आयको तरी आतां हे 4 खुर्ची आसा पळय न्हू 4 खुर्ची जर तूं फाल्यां सकाळी एक खुर्ची थंय घालता जाल्यार तो म्हणटलो बाबा ही तुजी इनलिगल. अरे आयकून घे तूं आतां म्हाका सांग पळय बघा आतां तें काम पळय आतां पळय चालू जाता तें तुमी येवन राव गांवकारांक सांगता मरे हांव गांवचे आमचे लोक कशे बांदता कितें करता तें चौकशी करपाक रावना तुमी कोणाक हें आसा जालें कितें इंट्रस्ट आमी तेजो प्लॅन केल्लो आसा ना अरे तुजो प्लॅन तूं पयलो फ्लॅश ऑलरेडी केल्लो आसा तेजो तुमचे
कडेन आम्ही प्लॅन करून हाडलेला आमच्या प्लॅन करून धाडल्या मरे आता फायल हाडटा मरे फायलेच ना मागीर त्या प्लॅनाचेर कितें आसा ती एकूच आसा थंय रास्ता ते एकूच आसा हा मागीर तुमी आतां दाखयला तेजेर कितलें आसा आतां ते दाखयला पळय तेजेर एकूच दाखयला न्हू हा पळय तेजेर बरयला मरे क्लियरली पळय जो पळय इन्स्पेक्शनाक कोण येयलो न्हू कायद्यान इन्स्पेक्शनान कोणूच येवना एनओसी इश्यू करच्या पयलीं डीसीपीचो मनीस येयलो येयला आनी आमकां पंचायती पळोवंक जाय आमच्या घराच्या म्हणल्यार फाल्यां तुज्या घरा कोणी येवन कितें करून लागून म्हणलो PW इंजिनियर येते ना मग आता येयला जावपाक पयलीं म्हणटा ती फायल येवच्या पयलीं तेंच्यांनी पळय ते एसी ऑफिसान बरोवन दिला न्हू तेन्ना तेजे ते कोण हांगा येयले इन्स्पेक्ट करपाक रस्तो पळय तुका डिटेल हांव दाखयता मागीर हे करून ते डिटेल म्हाका हांव प्रोजेक्टाचे येता मोसण हांव तशीच येताली मोसण तुवें घालना आपूण प्रिपेर करतलो प्रोसिड्यूर आमकां मागीर दिता तेजे उलयना जे पळय लायसन्स दिवपी आसा न्हू TCP PWD हे केन्ना सायटीर येयले काय म्हणटा लायसन्स दिवच्या पयलीं तुमी वचोना थंय तुमी म्हणटा वयल्यान पास करून हाडटा वयल्यान पास करून हाडप सगळें बरें आसना म्हणटा हांव तुका पंचायत हांगाच आसा आमची ती पंचायत केन्नाच्यान हांव ती पंचायत दाखयता हांगा ना कितें तेणी म्हणली ते पंचायतीत ना जाल्यार तुमी सायन मारून दितले नो हांव तें म्हणटा म्हणून तेंच्यांनी कितें केलां आमचे ते पळय लास्टाचे कितले आहा फाटल्यान 4 आसा आनी पयलींची एक आनी फुडें आसा एक आतां 8 वर्सां जालीं आमी बांदलेली बरें आतां परत पडोवपाक तेंच्यांनी ते मेजले आनी त्यो दाखोवंक ना म्हणटा तेणी एकूच दाखयना म्हणटा तेणी शेड दाखोवंक ना आमची आसा ती म्हणल्यार ह्यो बेसीक गोश्टी तेणी दाखयनासतना ती फायल पास करून हाडल्या तें काम कोणाचें आहलें पंचायत बॉडीचें ती फायल आमी ते इन्स्पेक्ट करुया हांवें तुमकां विचारलेलें तुमी एका दिसान कशें लायसन्स दिलें जाल्यार तुमी सांगलें आमच्या दोळ्या फुडें दिसता तुमच्या आनी वेल्यान पयर पयलीं आसा नो 2/1 ना सॉरी हांगा विलशाच्या हॉटेला वयर थंय तुमी एक म्हयनो काडटा लायसन्स दिवपाक तुमी म्हणटा आमकां इन्स्पेक्ट करूंक जाय ते खंयच्या प्लॉटान अरे हांवें जर प्लॉट घेतला जाल्यार हांव म्हाज्याच प्लॉटान घर बांदतलो हांव दुसऱ्याच्या प्लॉटान वचून घर बांदून तुमचे हें करून घेवचो ना म्हणल्यार जाल्यार बाबा तुमी थरोय इन्क्वायरी करा तेजी आनी मागीर तेका लायसन्स इश्यू करा तुमी म्हटलें कितें हांवें येयली फायल पास केली ह्यो बी पास केली ऑन कंडिशन की तुवें PWDचे हाडूंक ना PWDचे हाड आनी मागीर तुका दितले म्हणून अशी फायल जाल्यार तुमी होल्ड करूंक जाता परत उलयना हांव सेकंड टायम उलयता तुमी म्हळ्यार खूब इलिगॅलिटी तुमी केल्या पंचायतीन परत सांगता तुमी पंचायतीन पयलें जाता इन्स्पेक्ट करूंक ना आयज जर तुमी तें इन्स्पेक्शन खरें मागलेलें न्हू 15 मिटर रस्तो म्हळ्यार पंचायत गेली तुमकां तो अर्दो कुडको गेलो तो ग्रावंड अर्दो गेलो आमी इतलो फटलाचो काम केलो ते जाणी ती घरां होती कितें करूया ऍड करूया डिस्कशन चालू करता कितें करता तुमी कितें करता दोगांक जावं जाल्यार तूं रिवोक करतलो मरे तें आसा कितें कितें करता ऍड करूया पंचायती ड्युटी पंचायती मीटिंग घ्या डिस्कशन करा सर कॅरिंग कॅपॅसिटी आहा न्हू तो बेगाच्या बेगा रिपोर्ट रेडी जावंक जाय कळ्ळें न्हू सर आनी रिवोक करपा सर तुमचे कडेन ग्रावंड ना तेका रिवोक करपाचें सांगलें न्हू तेंच्यांनी कितें तुमकां खबर ना म्हणून लोकांनी सांगलें तुमकां तेजेर जाता तुमचे कडेन करपाक एडवायस विचारता ऍडवायस घेता न्हू आमी एडवायस आनी कोणाचो घेवचो आजोबाला ऍडवायस घेता तेका परमिशन दिवच्या पयलीं एडवायस आमचो लोकांचो घेतलो तुवें पूर्ण केस आहा ना तेका परमिशन दिवच्या पयलीं एडवायस आमचो घेतलोलो गांवकारांचो ना कित्याक घेवना तर तेन्ना एडवायस घेवपाची गरज पडोंक ना तेन्ना कोणाचो एडवायस घेतलो तुवें दिवपाक तेका आनी आमचे 9 जाणां तेंचो एनओसी जाल्यार सरपंच तुमी आमचे एडवायस करूं ना आनी आमकां रिवर्स करपाक तुका एडवायस जाय कशें काय जातलें कोणाचो एडवायस घेवंक जाय आतां आजोबाक तें करून तेका आमी केस घातलेली आहा तेका आमी हें करून सद्या कितें आसा ना की शोगस काडलेली पंचायतीन ती सद्या चॅलेंजान आसा हायकोर्टान आनी तेज्या खातीर खंय तर ते रिवोक करूंक मेळना सो त्या खातीर सांगलां न्ही की 7 जुलयाक हियरींग आसा जेन्ना रिमांड बॅक करतली मॅटर आनी जेन्ना परत एकदां धाडटली आनी आमची शोकस आहा ती कोर्ट म्हणटली की वॅलीड आसा तेन्ना आमी रिवोक करतले एक रिवोक करपाचो टायम आशिल्लो तो गेलो बट आतां एकदां परत टायम येत जाल्यार काडपाक जाय
कारण आतां जर रिवोक करीत जाल्यार कोर्ट फाल्यां आमगेर बडी मारतलो मॅलिशियस जातले ते आनी कोणाक कितें आसा जाल्यार सांग ना कितें आसा की कोर्टान जी शोकस काडलेली ती चॅलेंज केली तेंच्यांनी हय ना ती जेन्ना रिमांड जातली हय आनी कोणाक कितें कितें करता ते सारकेंच करा तेजे बाबड्याचे पयशे वेस्ट करूं नाका बेश्टे आयज फाल्यां उबो करता आनी परवा मोडूंक वयता तुमी तसलें करूं नाका सरपंच तू आमकां एश्युरन्स दी आमी आनी हांगासरली एक काबार करूया ग्रामसभा रिवोक करता म्हणून एक कोण महिला पण जो मतदार उरल्या मागीर तुमी आमी उलयता सरपंच तुजे कडेन जशें आमी एश्युरन्स मागता पळय न्हू तशेंच आमी बाकी पंच मेंबरा कडेन आमी एश्युरन्स मागता की हे बेगेच्या बेगीन करून आनी आमचे गांवची रिवोक करचे हे म्हाजे तुमचे कडेन एक रिक्वेस्ट आहा बरें अशें आहा तें माचीर भरलें तर तेंच्यांनी सांगचें ग्रामसभेचें म्हण रिवोकेशन घेवंक जायना कित्याक जाय आमचो प्रपोजल ग्रामसभेचो प्रपोजल म्हण कितें म्हाका दिसता अश्यो 4-5 ग्रामसभेचे रिवोकेशन प्रपोजल घेवन तेंच्यांनी चॅलेंज केला हायकोर्टान सो हायकोर्टान निर्णय दिला की ग्रामसभा दबाव हाडटा पंचायतीक रिवोक करपा खातीर म्हणून ग्रामसभा रिवोक करप सारकें ना कारण फाल्यां ग्रामसभेन जर रिवोक केलो जाल्यार कोर्ट अशें भायर मारता फर्स्ट हियरिंगाक की करेक्ट सो त्या खातीर आमी कितें केलां की फाल्यां जर रिवोकेशन करतले जाल्यार ग्रांट मेजॉरिटी 5 जाणांची आसपाक जाय सो आतां सरपंचान आमकां एश्युरन्स दिल्ले आहा पंचायत बॉडीन एश्युरन्स दिल्या की वॅलीड ग्रावंड म्हळ्यार इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर ते रिवोक करतले म्हणून जालें बरें आनी कितें आहा जालें सरपंच एकूच स्टेटमेंट कर आमी रिवोक करता आमी पळय आतां पळय हें घेता पळय तुमचें म्हणणें सगळें आमी आयकून घेतलां त्या प्रमाणे आमी फुडें वयतात आनी ते रिवोक करतात कशें कितें लिगल एडवायस जायना आमकां तें लिगल तूं पळयता मार तें सगळें तूं एक कर आनी एक कर आमी गेले आदोगादा मेळपाक आयज तूं मरे आयज आमकां ग्रामसभेक स्पेशल ग्राम आसता पळय आमदाराक तूं म्हाका आतां कितें म्हूण सांग तुका आमदाराक तूं सांग म्हाका कितें सांगो तें तूं सांग हांव कितें सांगता पळय आयज हे ग्रामसभेक उपस्थित आसलेले सगळे आमचे ग्रामस्थ आनी आपलो टायम काडून हांगा येयल्ले आसा आनी आमचे पंच मेंबर सेक्रेटरी आनी आमचे रिपोर्टर आनी हांगा तुमी सगळे आयकलेले आसा ज्या प्रोजेक्टा बद्दल आमकां ते कितें तरी आमकां तो नाका आनी आमी त्या बद्दल आमी विचार मांडलेले आसा तुमी सगळे मांडलेले आसा आनी ही आयची ग्रामसभा सोंपते म्हणून जाहीर करता सगळ्या